देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करू लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरचिसानो बापा पोता सोवे रावून घेया तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करू लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरचिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नामान करया ओढा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवा कमी महिमा दिव्या सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सरून ताका नमन करया ओढा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवा कमी महिमा दिव्या बापा पुता सोवे रावो घेया तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करू लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरशिसानो बापा पोता सोवे रावो घेया तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरशिसानो कल्पेपणान तुम्ही लागी सरा बोल्यापणान तुम्ही उलो मारा भक्तीपणान तुम्ही मागणे करा सद्यापणान तुम्ही जिणी सरा खलत्यापणान तुम्ही लागी सरा बोल्यापणान तुम्ही उलो मारा भक्तीपणान तुम्ही मागणे करा साजरापणान तुम्ही जिणी सरा बापा पुता सोवे रावो घेया तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करू लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरशिसानो बापा पोता सोवे रावो घेया तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरशिसानो बापा पोता सोवे रावो घेया तुम्ही देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुम्ही जेसूच्या सरशिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो जशें बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तेगी एकवटांत आसात आमी खऱ्या निजा देवाक वळखता वयतर आमी बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी तो एकवट जोडच्या खातीर बापाची वळख दिवंक जेजू संवसाराक आयिल्लो मात्र न्ही जेजू सारका सोडून गेल्या उपरांत तीच वळख आमकां संपूर्ण तरान दिवंक ताणें मजतदार पवित्र आत्म्याक धाडलो देखून आज पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक वन पायता जाल्यार तो बापाची आनी पुताची सारकी संपूर्ण वळख तो तुका म्हाका आमकां दिता मात्र न्ही आमकां बापा सवय आनी पुता सवय एकवट येता वो एकवट आमी आनीक जोडूंक ना तर बदलाक ह्या संवसाराक आशेवन जायते फावटी आमकां देवाच्या उतरा वरवीं सता मिसर गुटकळी जाल्ल्या उपरांत ह्या एकवटांत येवंक आमी फाटीं सरल्या तर देवा लागचें भोगसाने मागया आमी एकवटान ना देखून हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकळत करून सर आमचे पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो
सौम्याका क्रोध सौम्याका क्रोध क्रिस्ता का क्रोध क्रिस्ता का क्रोध सौम्याका क्रोध सौम्याका क्रोध महिमा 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 देवा उत्सर्गे आणि शांती ताच्या इष्ट संसारे सर्वेस कोरा देवा सर्गीच्या राया सर्व देदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेणी तो संसाराचे पाप काढताय आमचे का क्रोध तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागे मानोगे त्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थोया सर्गीच्या बापा तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावन तुवें रचलाय आनी तें सारकें तुजें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचें आनी तुवें आमकां बसयलेल्या त्या मजतदार पवित्र आत्म्याचें सारकें आमी होगडायलां तर परत तुजें उतार आयकून सत जाणां जावन संपूर्ण सताक व्हरून तूं आमकां पावय आनी आमी होगडायलेलें तें तुजें सारकें आनी स्वरूप परत जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे मान्य अवसर 8 ओळ 22 आणि 1 प्रभाव चॅप्टर 8 22 to 31 आपल्या कामाच्या आरंभात सर्वेस्परान म्हाका रचली ताच्या पुरातन कृत्यामध्ये हांव सुपयली पूर्विल्ल्या काळातावन आरंभातावन पृथ्वेची उत्पत्ती जावच्या आदी ताणें म्हाका तीर केली म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोर नातले उदकाच्यो झरी उमाळूंक नातल्यो पर्वताक तांच्या स्नानार तीर करच्या आदी दोंगर उबे रावच्या आदी हांव जल्माली ताणें आजून पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लेगून करूंक नातली जेदवा ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेन्ना हांव थंय आसली जेन्ना ताणें सागरा भोंवतणी वर्तुळ घालें जेन्ना ताणें वयल्या कुपाचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागराच्यो झरी पुटाश्यो केल्यो जेन्ना ताणें दर्याच्यो मेरो निश्चित केल्यो आनी उदक मेरा भायर वचनाशें आज्ञा दिली जेन्ना ताणें पृथ्वीची बुन्याद घाली तेन्ना हांव एका निपूण शिल्प्या बरी
ताचे सवें आसली. दिसान दीस हांव ताका संतोश बरीत करताली. सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटाली. ताच्या संवसारांत हांव खेळटाली आनी मनशां मदें हांव आनंद भोगतली. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. ओडा संतोषान वर्त्या दळबारान, ओडा संतोषान वर्त्या दरबारान, देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. मोगा मैपसान कर्या बावर्थान, मोगामय पसान कर्या बावर्थान, जेजू सोम्या कोकळीक वसन कर्या महिमा. जेजू सौम्या भोग्या घोषण कर्या महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. मधुर संगीतान रंगीत गायनान, मधुर संगीतान रंगीत गायनान, पवित्रत्म्याक अर्सून आमी दिव्या महिमा. पवित्रत्म्या हर्षून आमी दिव्या महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सौम्या महिमा, पवित्रत्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. रोमागरांक पत्र चॅप्टर 5 वर्स 1 to 5. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 5. नितीवंतपणाचो फळ. भवर्त वरवीं आमी नितीपण जोडला आसता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेतांव. आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंड्यार आमी पावशे आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तान आस आनी ताचेच उद्देशी देवा सवे आमकां वैभव लाभतलो म्हूण भरवसो धरून उल्हास पावतांव. तितलेंच न्हय, आमच्या कश्ट अनवरांती आमी संतोश पावतांव. कित्याक कश्ट अनवरां ससणिकायेक वाट करतात. ससणिकाय आमची तिरासान परकोंक पावता आनी तिरासान आमच्या बरवशाचें मोल जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराल वतला. देवाचे उतर ये. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai, alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं,
तुमचे सोवे आसो सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 16 वळ 12 तावन 15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 16 वर्सेस 12 to 15. आनी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपल्या सगळी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तेंचो संपूर्ण सत जाणां जावंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, पयल्या रितीर मंदिरांत 1990 इसवेंत आमच्या पयल्या रितीर मंदिरांत आमी 2 भासांनी इंग्लीश आनी तेलुगू भासांनी थंयसर रितीर चलोवन व्हरतले. हांव आनी म्हजो सांगाती याजक फादर क्रिस्तोराज जेम्स. आनी आमच्या एका रितीर एक वस्ते रितीर एक आयिल्लो एकलो सायंटिस्ट तेक्ला रेड्डी म्हणून हैदराबादांतल्या त्या सायन्स इन्स्टिट्यूटान तो रिसर्च स्कॉलर जावन PhD ताणें केल्ली. रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत तो रितीरेक आयिल्लो. आतां रिटायर्डमेंटान तुमकां कळीत आसा 60 उतरल्यांत म्हणून. आनी थंयसर 5 दिसांची रितीर जाल्ल्या नंतर तो वेदीचेर येवन ताणें साक्ष दिल्ली. हांवें एक PhD केल्लो रिसर्च स्कॉलर सायंटिस्ट आनी एक क्रिस्तांव जल्मांत येदोळ पर्यंत म्हाका कळीत नातलो घुट ह्या जाग्यार म्हाका कळीत जालो म्हणून. आनी तो घुट जावन आसलो त्रिएक देवा विशयांत, त्रिंदादी विशयांत. एक देव तेग जण कशें म्हणलें हांगासर स्पश्ट म्हाका कळीत जालें म्हणालो. कोण? PhD केल्लो सायंटिस्ट रिसर्च स्कॉलर कोण? तेक्ला रेड्डी म्हणलो. तुमी आयकलां जावं पुरो. सांत आगोस्तीन विशयांत ताकाय हो एक मिस्तेर जावन आसलो. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते कशें एक म्हणलो एक व्हडलो मिस्तेर. देखून एक दीस अशें चिंतून चिंतून ध्यान कन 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 आसतना दर्याच्या तडीर तो सोलोन आसतना एक देव ते एक जण कशें, एक देव ते एक जण कशें म्हणून अशें चिंतून चिंतून दर्याच्या तडीर तो वॉकिंग करनासतना दर्याच्या त्याच तडीर एकलो ल्हानसो भुरगो दर्याचे एक पणकुलो कोंडून दर्याचे उदक त्या पणकुलान घालतलो. भुरग्यांक गेल्ली संवय आसा न्ही खेळची. एक पोण कोंडला थंयच तडीर आनी दर्यांतलें उदक त्या पणकुलान घालता. आगोस्तिनान त्या भुरग्याक विचारलें कालें करताय रे? हांव दर्यो खाली करता अंकल म्हणालो. कालें करताय? हांव दर्यो खाली करता अंकल म्हणटाना तुका साथ दे रे, तुका दर्यो खाली करून साथ दे रे म्हणटाना तो भुरगो निजाकी आंज थंयसर प्रत्यक्ष जाल्लो. तो म्हणालो दर्यो तरी हांव खाली करता पूण तुज्या मतींत आसा पळय एक देव ते एक जण, एक देव ते एक जण, ते मात तुज्या वरी जाणा जावंक साथ दिना म्हणालो. म्हळ्यार तुमी आयकलां भाव भयणीनो, त्रिएका देवा विशयांत ह्या सांतिसेम त्रिंदादी विशयांत मिस्तेर डेंगी म्हाकाय मिस्तेर असो जावन आसलो भियेनाकात. 33 वर्सां म्हाकाय हो मिस्तेर जावन आसलो. पूण जेन्ना सताचो पवित्र आत्मा हांवें आपणायलो त्या सताच्या पवित्र आत्मा संपूर्ण सताक म्हाका वन पावयला. देखून फाटल्या जायत्या वर्सांत हो मिस्तेर न्ही म्हाका एक कितें म्हणटात सत आनी जिवीत. हांवें म्हणजे इट इज नॉट ए मिस्ट्री
बट इट इज अ रियालिटी. रियालिटी म्हळ्यार सत. कितें आमी समजून घेवया, जाणा जावयात, आपणावयात, जियेवयात. आतां साबार जाणांक तुमचे पैकी आनी की मिस्टर जावन उरला जावं पुरो देखून आज देवाचें उतर आयकून साबार धाकलें आयकून आज आमकां सारकें समजतलें. आतां म्हाका कसो उडाप जाल्लो म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. देवाच्या उतरा मुखांतरच म्हाका कळीत केल्लें पवित्र आत्म्यान. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथा वचपी 1:20-6 जेनेसीस चॅप्टर 1:26 कितें म्हणटा ऐका. आणि देवान म्हळे सारकें चित दिया, अरे एका शब्दाक चित दिया. आणि देवान म्हळे देवानी न्ही, देवान एकल्यान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो म्हज्या म्हणून एका देवान आमच्याच सारकें आसो, आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या स्वरुपाचो मनशाक आमी करूया, मनशाक न्ही मनशाक आमी करूया. अरे एक शब्द तुमी गमना काडचें गरजेचें. कित्याक देवान म्हळें, देवान म्हणटा कितें समजलें तुमकां. एका खऱ्यांनी देवानच म्हळें. कितें म्हळें, म्हज्या सारकें आसो म्हणून आमच्याच सारकें आसो आनी आमच्याच रुपा आसो, स्वरुपा आसो, मनशाक आमी मनशाक करूया. न्ही मनशाक म्हणून ताणें कितल्या जाणांक रचलें. कोणाक आदामाक रचलें. आनी कशें रचलें, आपल्या सारक्या स्वरुपायेच्या मनशाक देवान रचलो. धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नोकाच्या फुडांनी जिवाश्वास फुंकलो. मनीसांनी सारके जीवो प्राणी जालो. आपल्या सारक्या स्वरुपायेच्या मनशाक देवान रचलो. धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो. ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाश्वास फुंकलो. मनीसांनी सारके जीवो प्राणी आमच्याच सारकें आसो, आमच्याच स्वरुपा आसो म्हणून ताणें मनशाक रचलो. वय मू म्हणटा तुमकां कितें समजता, कितें समजता. मनशाक ताणें रचलो म्हणटाना ह्या एका मनशा थंय आमचें सारकें म्हणलें, आमचो स्वरूप म्हणलो आसोंक जाय की नाका. आसोंक जाय न्ही, आसा. बापान म्हळें आमच्याच सारकें आसो, आमच्याच स्वरूप आसो म्हणटाना बापाचें सारकें मनशा थंय, पुताचें सारकें मनशा थंय, पवित्र आत्म्याचें सारकें मनशा थंय आसोंक जाय. आनी जेजू तें सारकें आसलें. बापाचें सारकें आसलें आनी पुताचें सारकें आसलें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें आसलें. मनशा रुपार, मनशा रुपार. देखून आमच्या पुर्वजांनी आमकां शिकयलां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हणून हो कुर्साचो गुर्त घालूंक. आनी ह्या गुर्तांत ताटापून आसा हें सारकें आनी स्वरूप. बाप म्हज्या मनांत, पूत म्हज्या काळजांत आनी पवित्र आत्मा म्हज्या कुडींत. विनवण्याच्या मागण्या वेळार हें बहीण फ्लाविया बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या म्हजे थंय तूं बिडार करताय. हें सत मानून घेतलां ताणें मात्र न्ही, साबार जाणां आमचे थंय स्वस्ती करच्या, बिडार करच्या. आतां बापाचें सारकें कितें. पवित्र पुस्तका मुखांत तुमी जाणा जाल्यार बाप कोण जावन आसा. वेळा काळा पयले शब्द आसलो, देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवस जावन आसलो, शब्दा रुपा देव आमचो. वेळा काळा पयले शब्द आसलो, देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवस जावन आसलो, शब्दा रुपा देव आमचो. जुवांस वांजेला वस्वरी 1:1 कितें सांगता ऐका. वेळा काळा पूर्वी, वेळ काळ सुरू जावच्या पयले शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो, देवा सवें आसलो. शब्द देव जावन आसलो. तरी देव कोण जावन आसलो. आतां शब्द म्हळ्यार कितें. वस्ते रेत्र्या वेळा हांगा सारकें सुडाळ तरान सोंप्या रितीन समजूच्या रितीन हांगा हांव सांगता. शब्द म्हळ्यार आवाज न्ही, शब्द म्हळ्यार एक अक्षर न्ही, शब्द म्हळ्यार एक भास न्ही.
जुवांच्या पहिल्या पत्रावसवर 1:5 सांगता 1 John chapter 1 verse 5 शब्द म्हळ्यार कितें आम्ही ताची तावन ऐकलो ऐकल्लो आवाज न्ही अक्षर न्ही बस न्ही आणि तुमका परगट तुमकां करता परगट करता तो तो संदेश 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 म्हळ्यार खबर बरी खबर आतां बरी खबर आमकां खंय समजता कानांत वयगी मनांत खबर म्हणली तुमकां खंय समजता काळजांत गी हातांत गी पांयांत गी खंय नाकांत गी आनी खंय गी या मनांत आतां तुमी आयकतात तुमी खंय आयकतात तुमच्या ही खबर आयकता आसतना वो संदेश आयकता आसतना खंय वचून तो वचून रावता देवाचें उतर तुजे भितर म्हळ्यार खंय मनांत देखून हांवें तें कांतार केलें शब्दा रुपार तुका आयकता मोगा रुपार तुका जाणा जाता सथा रुपार तुका आमी मानता आत्म्या रुपार तुका आमी भोगता शब्दा रुपार तुका आयकता मोगा रुपार तुका जाणा जाता सथा रुपार तुका आमी मानता आत्म्या रुपार तुका आमी भोगता तरी बाप कोण बापा कोणी पळयला गी बापा कोणी पळयलाय जुवांक संवंजेला वसोर 1:18 सांगता बापा कोणी पळोवंक ना पूण बापाची वळख आमकां जाल्या म्हणटा देवाचें उतर ऐका जुवांक संवंजेला वसोर 1:18 कोणी देवाक कोणेंच बापाक म्हणजे देवाक केदीस पळयल्लो ना केदींकच पळयल्लो ना पण बापाच्या गोपांत आसा बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच त्या पुतान ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या वळख करून दिल्या आतां आमच्या मनांत बापाची कितें आसा खंयच्या रुपार आसा जनवाय रुपार आसा सताची जनवाय मोगाची जनवाय उजवाडाची जनवाय कुरपेची जनवाय आनी कितें शांतीची जनवाय रुपार वळख आतां कोणाची वळख आसा म्हणटाना तुका खंय आसा ती वळख सडन तूं हांगा आसा ती देखून आमी म्हणटा दैवीक शब्द देवा म्हज्या बापा दैवीक शब्द देवा म्हज्या बापा मनांत म्हज्या येवन रास तुजें कर मनांत म्हज्या येवन रास तुजें कर राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा तुज्या येण्या राखून आसा देखून बापाच्या गोपांत आसा त्या पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या बाप आसा बाब म्हणून बापाचो ताळो आमी आयकूंक शकता मातेवाच्या वांजेलांचा वचो 3:17 सांगता एक ताळो आकाशांत आनी एपर येई आयकलो कितें आयकलो ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 3:17 आनी जेद्वा आकाशांत एक ताळो हे ताळो ह्या ताळ्यान कितें आसा कितें आसा ताळो म्हळ्यार आवाज न्ही हे परी आयकलो त्या ताळ्यान कितें आसा आयका हो म्हजो पूत म्हूण कोणा विशयान सांगता ताळो तरी बाप सांगता पुता विशयान मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या जेजू विशयांत हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो म्हणून बाप उलयता पुता विशयांत उलयता पवित्र आत्मा ताजे पयलींची वळ 16वी वळ कितें जाता जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मा एक पारव्या बरी येवन जेन्ना जेजू पवित्र आत्म्यान भरता बाप सांगता पवित्र आत्म्यान भरलेलो वो जावन आसा वो म्हजो पूत वो म्हजो मोगाचो पूत वो म्हाका मानवाला रोमन्स चॅप्टर 8:14 कितें म्हणटा जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता ती जातात कोण देवाची सैरी दायजी कोण हांगा पवित्र आत्म्यान बरयल्लो जेजू जाला देवाचो पूत आनी हांगा रोमाकारांक बरोवन सांपावली म्हणटा जांकां देवाचो पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता ती जातात आमी जाता देवाची भुरगीं मास जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं पण आनी हांगा बापाचो ताळो जेजू थंय उबो आसा जॉर्दान न्हंयत जुवान बाप्तिस्ता लागीं उदकाचो स्नान घेवन पवित्र आत्मा देंवन आसा ते गी आमी
वळखता ना बापाचो ताळो जेजूक रूप रूप आनी पवित्रात्मो पारव्या रुपार देवोन आयिल्लो पारवो न्ही देखून बापाचें सारकें जावन आसा ताळो जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार पवित्रात्मान बरोवन रुपांतर जाल्ल्या वेळार आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत वचवर 9 आनी 7 ऐका मार्क चॅप्टर 9 वर्स 7 कितें म्हणटा तितल्यार एक कुपांतांचेर दंपान एका कुपांतांचेर दंपान घालें आनी कुपांतावन एक ताळो आयकलो हो म्हजो मोगा सोपूत ताका तुमी ऐका बाप उलयता पुता विशयांत आनी पवित्रात्मो पवित्रात्मो जेजू थंय आसा देखून तो रुपांतर जाला पेद्रू थंय जुआंव थंय जाकोबा थंय पवित्रात्मो आसले ना पूण जेजू थंय तो पवित्रात्मो आयल्या वेळार तो रुपांतर जावन देवाचें सारकें स्वरूप ताणें संपूर्ण तरान आपणायलां जोडलां देखून बाप म्हणटा ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगा सोपूत देखून आज भाव भयणी सारकें समजून घेवया Matthew Evangel avasvar 5 आणि 17 Matthew chapter 5 verse 17 Matthew Evangel avasvar 17 आणि 5 सॉरी Matthew chapter 17 verse 5 अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दंपान घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो हो म्हजो मोगा सोपूत तो म्हाका मानवला ताका तुमी ऐका कुपांतावन आयकलो कितें कुपान तांचेर दंपान घालें देवान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दंपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगा सोपूत ताकाच ऐका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगा सोपूत ताकाच ऐका रे कितें सांगता तेंच करा रे जाली की ना बापाची वळख जाता की ना बाप म्हळ्यार कोण ताळो म्हळ्यार शब्द म्हळ्यार संदेश आनी कसलो संदेश त्या संदेशांत आठापण आसा बापाचें सारकें आनी स्वरूप देखून तूं देवाचें उतार ऐकत आसतना देवाची वळख आमकां जाता देव म्हळ्यार कोण जाणा जा देवाक तुज्या म्हणल्यार म्हज्या शिकवणेन तुमकां कळना त्या संदेशा मारिपात देवाची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जाता आनी देव त्या संदेशा मारिपात कितें कळटा आमकां देवाचें उतर आमकां आतां देव कोण आतां आयकलें देव म्हळ्यार शब्द वय म्हळ्यार संदेश वय मू आनी हो संदेश म्हळ्यार कितें देवाचें उतार बोरी कोबार लुकास वांजेला वचो 2:10 सांगता सगळ्या मनशाक कोळाक सोडवणेची बोरी खोबार देव कशें मनीस जावन येतना ती बोरी खोबार जावन येता ऐका तो दूत तांकां म्हणालो देवदूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बोरी खोबार हांव तुमकां हाडून आयला बोरी खोबार जेन्ना ही बोरी खोबार संदेश आमी आयकता कितें जाता आमच्या मतींत जितले चड आमी उतार आयकता आतां हांगा उतार दितले भाव तांणी ती उतरां वरवीं कितें जोडल्या जानवाय जोडल्या आनी ती जानवाय कोण जावन आसा देव जावन आसा देव म्हळ्यार कोण जानवाय देव सर जाणार म्हणटा कीर्तन 130 आणि 9 आनी वयर कितें बरयलां आयका Psalm 139 आनी वयर दाविदान कितें ताका नांव दिलां देव सर्व जाणार म्हळ्यार जानवाय जर जानवाय पयली वळ वास सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्या आनी तूं म्हाका वळखता तो सर जाणार देखून सगळें ताका कळीत आसा सिराकाच्या बुकांत वचवर एक वळी एक सांगता न्ही सगळी जानवाय देवाचो आसा ती देवा कितें म्हणटा आयका सगळी जानवाय देवा थावन ती येता ती ससनाक ताचे सवय आसा देव म्हळ्यार जानवाय आनी ती आमची जानवाय म्हणल्यार आमच्या कुडींत खंय आसता पोटांत आसता वय मू जेवल्या वेळार मात तुमकां समजता नाल समजना न्ही खंय आसता जानवायेन तुज्या बोरमोनाक मोज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जानवायेन तुज्या बोरमोनाक मोज्या करपेन भर म्हाका देव म्हळ्यार जानवाय आनी त्या जानवायांत आठापून आसा देवाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण तरान आतां तुका हर एका तरेचे जानवाय आसा म्हळ्यार अर्थ कितें देव सर्व जाणा वय मग सर जाणा म्हळ्यार खंयच्या विशयान ताका कळीत नातलें आसा की
आतां आमची तुजी म्हजी आमची जानवाय हे लिमिटेड वय मू वय की न्ही पूण देवाच्या जानवायांत मीत मीर नातलेली जानवाय सगळ्या त्या जानवायांत आटापून आसा आनी त्या जानवाय मारी पात देवान रचला म्हणल्यार आमकां मागीर पयल्या वचपांत आयको मेळटलें. आतां देव मौनांत जाल्यार बापाचें म्हणून आमी तकलेर हात दवरता पुताचें म्हणून म्हणल्यार सर्त कितें जेजू कोण जावन आसा देवा आसो मोग जावन आसा मोग मौनांत आसता की काळजांत आसता देव जेजू देव बापाची काकळू जावन आसता ती काकळू मौनांत आसता की काळजांत आसता वडो कोणवळ्याचें मन की कोणवळ्याचें काळीज शांतीचें कुरपेचें मोगाचें दायळ्याचें मोहळ्याचें काळीज आनी ती कोणा तें आमकां प्रत्यक्ष जाल्या देवाचो मोग कोणा तें प्रत्यक्ष जाला ताची दया ताची शांती ताची कृपा ताची सकत ताचें सत कोणा तें देखून सो जेजूक काळजांत म्हणून आमी बापाचे पुताचे म्हणून आमी काळजाचेर हात दवरता. देखून मातेवाच्या वांजेलांत आमी वचता न्ही जेजूत म्हणटा हांव बोळ्या आनी काळत्या मोना असो म्हणटा तो ना पोटासो म्हणटा आनी कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 मुजेजू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुजे लागचें शिका कित्याक बोळ्या आनी काळत्या काळजासो देखून पुताचे म्हणून आमी काळजाचेर हात दवरता कित्याक जेजू तें बापाचें सगळें जितली तुका जानवाय आसो ती जानवाय शब्द आसलो मनीस जावंक ना जाल्यार कांय फरक पडना. आतां जानवाय रुपार आसलो शब्दा रुपार आसलो संदेशा रुपार आसलो सरस्पर बाप कितें जाता जॉन चॅप्टर 1:14 शब्द कितें जाता आनी शब्द मनीस जाता मनशाचें रूप घेता आनी आमचे मदें जियेल्लो मनीस कोण संपूर्ण तरान देवाचें सारकें स्वरूप सर्गांत हांव संवसाराक हाडून आयिल्लो कोण जेजू देखून शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो देखून शब्दां मारिपाक देवाचें कितें सारकें आनी स्वरूप आसा तें आमी जाना जाल्यार पावना भाव भयणीनो जानवाय सगळ्यांक आसता PhD केल्ल्यांक आतां हांवें सांगता तेक्लारेटीन PhD केल्ली ताका जानवाय आसली पूण जेन्ना ही जानवाय ताका लाभली ती जानवाय आमी कशी आपणायची आमच्या मनशा रुपार देखून हांवें देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत बऱ्यांतली बरी शिकोवन तुमी आयकले हे आयकल्ल्या उपरांत आमी दीस वेताना पयलीं कितें जावन आसलो भाव तो रिक्षान म्हणालो न्ही सुरू येताना कितें जावन आसलो कितें करनासलो अर्गां दिवंक शिकलो वय मू ताजे उपरांत साक्स दिवंक शकलो मागीर ताजे उपरांत भावार्थाची साक्स दिवंक शकलो ताजे उपरांत हांगा प्रेज एंड वर्शीप चलोवन व्हरूंक शिकलो ताजे उपरांत ते बराबर तो रायन कुदरे कत्ते येता बराबर तो रायना कुदरे ओ कत्ते कुदरे राय तुम नांव म्हणना ताका कत्ते म्हण हांव पळयना कुदरे रायर कुदरे आयतु ಈ ಕುದುರೆ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗು ಇರುವ ಕುದುರೆ ಈಗ ಯಾರ ಕುದುರೆ ಆಯಿತು ರಾಯನು कितें करचें चलोवचें ह्या बसून वयचें कुत्रे जालें देखून आमी कितले आयकोन आसा कितले वर्सां जावन आसा पूण हें कित्याक आमचें थंय आसा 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 मतींत आसा पूण तें मनशा रूप घेचय आतां मनशा रूप घेतला म्हणून हांवें तो पूर्ण दवरल्यार जायना कितें जायचें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून आमी खंय आपडटा बुजां म्हळ्यार अर्थ कितें सकत म्हळ्यार कितें बोळ म्हळ्यार कितें कर्ण्यो कर्ण्यो जें बापान सांगलां तें पुता तें आमी देखलां तें जें वय म्हणून रुजू करता कोण पवित्र आत्मो कशें तुज्या कुडींत तुजी जानवाय तुज्या काळजांत भोगना रुपार उपजाता आनी ती भोगना तुजी कूड कुडींतली सकत बोळ कितें करता कार्या रुपार कामा रुपार वावरा रुपार ती दाखयता आतां तूं एक गीतेक तूं एक गीतून तेग तुजें मन तूं गी न्ही तुजें मन तूं न्ही गी चिप बसयल्या गी तुजें काळीज तूं गी तुजी कुडी तूं गी तरी हांव एक गी हांव तेग हांव एक पण बापाचें सारकें म्हजें थंय पुताचें सारकें म्हजें थंय पवित्र आत्म्याचें सारकें हांव जोडून आसलो बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या सारकें आसून स्वरुपाय आसो
ते काही आकाशार नाही बापाचें सारकें स्वरूप नाही, काही पोयस पुस्तकांत काही बुकार लिपोवन आसलें नाही. कशें जेजू थंय आसलो, बाप जेजू थंय आसलो, देवा सगळो बापाचें सारकें स्वरूप प्रत्यक्ष जालें. हांवें सांगलां तुमकां कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत 1:19 बापाचें सारकें संपूर्ण तरान मनीस जाल्ल्या जेजू थंय आसलें म्हणटा देवाचें उतर. कोलोसियन्स चॅप्टर 1:19 ऐका. देवाची खुशी अशी जाली, देवाची खुशी अशी जावन आसली, ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता पळय न्ही. जेजू थंय बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. तरी बाप आनी पूत एकच वयर पोंदा. बाप फर्स्ट क्लास आनी जेजू सेकंड क्लास आनी तुमी जनरल डब्यांत. वय की बापाची संपूर्णता कितें वाचलें? देवाची खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय मनीस जाल्यार जेजू थंय आपणाची म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. जें कितें बापा विशयांत तातूंत आसा, पवित्र पुस्तकांत आसा, बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान जेजू थंय बिडार करून आसली. कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2:9 कितें सांगता ऐका. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे थंय मात्र न्ही आनी कोणा थंय जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात तरान बिडार करता. आतां पळया न्ही जेजू थंय संपूर्ण तरान आसली बापाची कितें म्हणटा संपूर्णता वय मो साक्षात तरान खंय. साक्षात तरा म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्यांक दिसचे रितीन मनशा रुपार साक्षात तरान बिडार करून आसली. बापा कोणी पळोवंक ना वय म्हूण उडोल आयकलें आमी, पूण बापाची वळख कोणें दिल्या? देखून जेजून म्हळें जाणें म्हाका पळयलां ताणें जुआंचो वंजला 14:9 जॉन चॅप्टर 14:9 जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां म्हळ्यार तूं ऐका. जेजू ताका म्हणालो, फिलिप्पा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसो न्ही, हांव कोण म्हूण तुका समजना मू जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला न्ही. कित्याक अर्थ कितें? आत्तां कितें आयकलें? बापाची संपूर्णता साक्षात तरान कोणा थंय बिडार करना आसा. देखून जेजून म्हणल्यार चूक आसा गी. जाणें म्हाका पळयलां, जो म्हाका वळखता तो बापाक वळखता, कोण म्हाका महिमान दिता तो बापाक महिमान दिता म्हणल्यार चूक आसा गी. कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका धाडलेले सत मानता म्हणल्यार चूक आसा गी? ना. कित्याक जसो बाप तसो पूत. देखून ताका नांव दिलां माथेवाच्या वांजलांत 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1:23 देखून ताका नांव दिल्लें. कितें नांव दिल्लें? एक आंकवारसली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दितलें. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता. आतां देव आमचे सांगता म्हणटा काल मनशाची कूड पळयनाकात. जेजू थंय आसलें बापाचें सैंब, बापाची संपूर्णता, बापाचें व्यक्तित्व, बापाचो स्वभाव. फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 सांगता न्ही सैमांतो देव म्हणटा देवाचे उतर. बापाचो सैंब ऐका. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 सैमांतो देव. आतां सैमांतो देव म्हळ्यार कितें? आत्तां आयकलें तें बापाचें सारकें आनी स्वरूप ताचें थंय जेजू थंय साक्षात तरान बिडार करना आसा. बापाचो सैंब, बापाचें व्यक्तित्व, बापाचो स्वभाव, ह्या बापूस ह्या देवूस. देखून तो ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दितलें. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगता म्हूण अर्थ. देवा कोणी पळोवंक ना वय मू, देवा कोणी पळोवंक ना. देवाचें उतर सांगता तिमोथी बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 1:17 तिमोथीचें पयलें पत्र 1:17 ससनाच्या राया तो ससनाचो राय अमर अदृश्य आनी एकल्याच देवा तो एकलोच पळय न्ही. तो अदृश्य देखून ताका कोणी पळोवंक ना. या कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत 1:15 कोलोसियन्स चॅप्टर 1:15 कितें म्हणटा? तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. प्रतिरूप म्हळ्यार कालें दिश्चें रूप. तोच प्रतिरूप कोणाचें? बापाचें. तोच संपूर्णता बापाची. ते सांगलां तोच प्रतिरूप म्हळ्यार दिश्चें रूप अदृश्य जाल्ल्या देवाचें बापाचें दिश्चें रूप. जेजू संवसारांत आयला की ना मनीस ताचे थंय बापाची संपूर्णता आसा की ना? देवाच्या उतरा प्रमाणे कोणाकी दुबाव आसा गी? जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापा पळयला म्हणल्यार कोणाकी दुबाव आसा गी?
कोण म्हाका वळखता तो बापाक वळखता म्हणच्यान काही दुबाव आसा गी कोण म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्या आयकता म्हणल्यार तो दुबाव आसा गी पळयानी गे भावा पयलीं आज संवसारांत कितें म्हणटात ना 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 खाली बापाक मात्र आयकजे यहोवा यहोवा एकाले हे यहोवा म्हणून जो आसा तो सांग साबार जाण आसात तर करचे पूण कशें बापान ताकाच आमकां कळीत केलां देखून आमी म्हणटा बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्याक तुवें सत शिकयलें म्हाका दिलें विंसून काडलाय म्हाका सर्गे राजा तुवें सत शिकयलें म्हाका जिवीत दिलें विंसून काडलाय म्हाका देखून सबार दाखल्या हांव तुमचे मुखार दवरूंक शकता त्या जाल्यार तुमकां समजतलें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कशें तेग एक गे म्हणून आतां आमी हांगा भितर बसून आसा वय मू भायर आतां पावस ना वत आसा वय गे वत आसा म्हणल्यार अर्थ कितें आं वत खंय थावन आयलां सुर्यातान वत आयलां वय मू आतां हांगा भितर फॅनां आसात आनी थोडी एसी ऑन आसात देखून आमकां थंड जाता वय मू भायर वचून रावल्यार गरम जाता वय ही गरमी ही ऊब खंय थावन आयल्या वत आयलां सुर्यातावन ऊब आयल्या या गरमी आयल्या दगी आयल्या सुर्यातावन वय मू विंगड कर आपल्या या वताक सुर्यातान विंगड कर आपल्या सत्री धरल्यार ते विंगड जाताय तूं येवन एसीन बसल्यार सुर्यांत असली धग विंगड जाताय थंय परत तुका हांगा एसीन तुका हांगा कूल केला पूण आयल्या खंय थावन सुर्यातावन वय मू दगी उब जाल्या खंय थावन त्याच प्रमाणे आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 16 आनी व्हडलो 28 बापा तावन भायर सरता म्हणटा पूत ऐका बापा तावन भायर सरला पूत म्हण देवाचें उतर सांगता जुवांच्या वांजेला वचो 16 आनी व्हड 28 बापा तावनूच भायर सर कोण म्हणटा जेजूच सांगता बापा तावनूच भायर सर हांव संवसाराक आयिल्लो आयकल्या पावना समजना तुमकां तरी जेजू विंगड गी बापा तावन तूं भायर सर आयला म्हणटा तो बापानच ताका धाडला देखून आमी शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जा शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जा पळयानी गे बापा तावनूच हांव भायर सरला वय मू आतां पवित्र आत्मा खंय थावन भायर सरला तें आसा जुवांचो वांजेला स्वर 15 आनी 20 आनी 6 कितें म्हणटा एका जॉन 15 and verse 26 पवित्र आत्मा खंय थावन विंगड आसा गी बापा तावन भायर सरता एका बापा तावन भायर सरता बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक पवित्र आत्मा खंय थावन आयला बापा तावनूच भायर सरता जेजू खंय थावन आयला बापा तावन आयला कित्याक म्हळ्यार ते दोगी बाप आनी पूत एकच जुवांचो वांजेला वचो 10:30 जॉन 10 verse 30 जेजू सांगता हांव आनी बाप एकच स्वभावाचे एकाच स्वरुपायाचे एकाच व्यक्तित्वाचे एकाच मनोभावाचे एकाच सैमाचे ऐका हांव आनी बाप एकच हांव आनी बाप एकच आतां आनी एक तुमकां दाखलो दिता उदक आसा वय मू उदक आसा ते उदक आमी तो डीप फ्रिजरान दवरल्यार कितें जाता आयस जाता वय मू ना ते उदक काल थंय दवरलें खंय सळसळोंक दवरलें खंय तें गॅस बंद करूंक उडासना खंय पुराय सळसळों उदक कालीच जालें आनी काल आसलें पुराय उलपन मागीर दुवर आयिल्लो खंय वय मू तशें उदक उजार दवरल्यार कितें जाता आयस जाता कितें जाता तरी वो आयस म्हणलो खंय आसलो ही आवी म्हळ्यार ऊब खंय आसली उदक पळय तेन्ना दिसता तरी ऊब जाता आयला खंय थावन उदका थावन आयला आयस उदका थावन तायल्या ती ऊब या धाव म्हणटा वय मू वय की न्ही त्याच प्रमाणे बापातान उब जाला पूत बापातान उब जाला पवित्र आत्मो देखून तो आतां उदकाचें रूप कितें आमी सांगचें जाल्यार सायंटिफीक म्हळ्यार हाज्या भाशे प्रमाणे उदकाचें रूप लिक्वीड फॉर्म द्रवा रुपा वय मू आयसाचें सॉलीड रूप सॉलीड द्रवा न्ही सॉलीड घाणा रुपा
आनी आवी म्हणटा आवी ना जाल्यार ऊब म्हणटा कले रुपा अनिला रुपा खंयचे रुपा आतां कोणी अनिल आसा ताजे रुपा न्ही पूण उदका रूप आसा गे ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮ तरी ह्या उदकांतच आटापण आसा लिपोवन आसा वय मू म्हणजे आईस वय मू तांदून तूं आसा आटापण आसा उब वय की न्ही त्याच प्रमाणे बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आसल्याक विंगड करूं जाता गे आतां उदकांत जावन आमी विंगड करूं जाता गे तेन्ना उदक कितें जाता आयस जाता वय मू तेन्ना उदक कितें जाता उब जाता तशेंच बापूच कितें जालो मनीस जालो बापूच कितें जालो आत्मो जालो कित्याक म्हळ्यार बाप म्हळ्यार आत्मो देवाचें उतर सांगता जॉन 4:24 सांगता देव म्हळ्यार कोण आयका देव म्हळ्यार कोण देव आत्मो देव आत्मो देखून ताका आराधन करतेल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीसे देखून देवाचें आनी एक रूप कितें आत्मो जेजू आत्म्यान बरयल्लो देव बाप यो आत्मो पूत यो आत्मो आनी ताणें दिल्लो तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लो मजतदारी आत्मो देखून तो म्हणटा आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखताय आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां देखून बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तांकां विंगड करूंक जायना कशें विंगड करूंक जायना म्हळ्यार तांती पळयल्या तुमी तांती भायर कितें आसा खाली आसा सर्ल आसा सर्ला भितर कितें आसा वायट बॉल केदाळ तुका उकोडल्या उपरांत तुका वायट दिसता उकोडल्या उपरांत की फ्राय केल्या उपरांत तुका वायटय दिसता तुका ब्रायटय दिसता तुका मागीर येल्लोय दिसता वय मग पूण तांत्यांत कितें आटापून आसा शेल ताजे भितर बॉल द्रवा रुपाचेर कितें आसा वायट बॉल आसा मागीर ताजे भितर आनी कितें आसा तिनी कशीं आसा ते कुच जावन आसात की ना वय की न्ही समजता तुमकां खंय आसा ती तांत्या भितरच आसा आनी तिनायचो गूण एकच म्हळ्यार त्या सगळ्या तांत्याचो गूण 3 गूण न्ही तांचो एकच गूण तो उट्टू आसतना मागीर विंगड आसतना मात्र आमकां शेल्ल विंगड जाता कितें म्हणटात धवो बळ विंगड जाता आनी येल्लो बळ विंगड जाता तें काली आमकां समजूंक मात पूण सगळें आसतना एकवटांत आसा की ना त्या प्रमाणे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एकवटांत आसात म्हूण समजून घेया खाली एक धाकले मात आतां मागीर घरा वचून सांगो नाकात देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोंबयेच्यो थांती म्हणा नाकात तुमकां पाती येवंक नजो कितें स्वता आसलें लिपोवन कितें नाका जाल्लें लोकांक हांसूंक मागीर ते आयकताले म्हणून तो पिसो तुमी पिशे म्हणून आसतात तुमी काल एक धाकल्याक मात्र आनी एक तुमकां हांवें उदाहरण दिवचें जाल्यार लेक्कान तुमी हुशार आसात वय की न्ही लेक्का मॅथ्स गणिता गणिता घाण येता न्ही गणिता हुशार आहात गी सिंपल एक तुमकां लेक्का शिकयता म्हळ्यार हांव लेक्कांत एकदम हुशार आसलो चेड्यां पैकी हांव हुशार आसलो चेडवां पैकी आमची तुमी कॉन्सर्टा हातूंत सिस्टर जिविताक वळखता जाल्यार ती एकदम स्मार्ट आसली आमी दोगांय क्लासमेट्स तशें तुमकां सिंपल लेक्का शिकयता हांव 1 कुडीस 1 कुडीस 1 कितलें जाता तोंदू न्ही 1 कुडीस 1 कुडी 1 3 1 + 1 + 1 कली मोर येता तुका 1 + 1 + 1 3 ते लेक्का नाका देव 1 + 1 + 1 न्ही देव 1 × 1 × 1 1 गुणिस 1 गुणिस 1 आतां संगे तोंदू ಒಂದೇ ಒಂದು ಏನು 1 × 1 × 1 देव बाप पूत आनी पवित्र ते कुडसिल्या ते एक जण ताका उबे रावन दाखयनाकात ते एकल्या ते अनेकलो अनेकल्या ते अनेकलो ते गीते एक ह्या प्रमाणे आमी जाणा जायचे सादें सादें कितें म्हणटात तुमकां उदाहरण
देखून देवाच्या उतरा मुखांतर आज जाणा जावया हें सकट सत तुका आनी म्हाका कोण दाखोवन दिता हेचें शुभ वर्तमानांत ऐका जुवांचो शुभ वर्तमान आवस्वर 16:12-15 ऐका. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात. आतां जेजू म्हणालो जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना. आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना. सतासो पवित्रत्मो आयलेल्या वेळार सारकें ऐका मनशा कडेन सारूंक वचनाकात. ही समजून तुमकां जानवाय तुमकां जाय सगळें सत तुमकां उगडावपाक जाय जे जाल्यार जेजूच सांगता सतासो पवित्रत्म आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता कोण पायतलो. संपूर्ण सता कोण पायतलो. संपूर्ण सत कोण. जॉन 3:33 सांगता. जॉन 3:33 संपूर्ण सत कोण ऐका. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता. कोण या सताच्या आत्म्याची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारास एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी मात्र न्ही आमी भावार्थाचें विधान म्हणटा ना. भावार्थाचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सर सत्यवंत. सत्यवंत म्हळ्यार कितें. बुधवंत बळवंत कुरपेवंत सत्यवंत सत्यवंत वंत म्हळ्यार कितें. भरलेलो फुलनेस म्हणटा आमी इंग्लिशान. फुलनेस ऑफ ट्रूथ फुलनेस ऑफ लव फुलनेस ऑफ ग्रेस फुलनेस ऑफ मर्सी फुलनेस. देखून हो पवित्रात्मो तुमचेर येतालो. सतासो पवित्रात्मो खंयचोय आत्मो न्ही. सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो व्हडो लायल्यान व्हडो तुमी आयकले म्हणून बापातावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक ती वळवास जॉन 15:26 बापातावन भायर सरता त्या सात्विक सताच्या आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. कोणा विशयान मागीर म्हजे विशयान साक्ष दितलो. मात्र न्ही मुख्य अर्घ्य म्हणला तुम्ही सुरूतावन म्हजे सांगता आसात. तुम्ही म्हजे सांगता आसात. म्हाका वळखातात म्हाका स्वीकार केला सत मानतात देखून म्हजे विशयान साक्ष दितल्या. तुम्ही सतान भरतल्या सताच्या आत्म्यान भरलेल्या वेळा म्हाकाच म्हजे विशयान साक्ष दितल्यात. देखून आमी गायता सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेतीच्या सूर्या उजवाड. सताचो पवित्रत्म आयलेल्या वेळा तो तुमकां संपूर्ण सता वन पायतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. कित्याक आयकल्लेच उलयतलो. आतां जेजू एक उलयला आनी ताजो आत्मान एक उलयता गी. सांगा. म्हजो ताळो एक उलयता म्हजी जानवायन एक उलयता गी. म्हजी जानवाय म्हजे मारिपात म्हज्या ताळ्या मारिपात कितें उलयता. कितें कळीत जालां तेंच उलयता. वय मू सतत उलयता योगी न्ही. आनी तो आत्मो कोणाचो. बापाचो आत्मो त्या आत्म्या कोणा विशयान कळीत आसा. बापाच्या आत्म्या बापा विशयान सारकें संपूर्ण कळीत आसा. वय मू. आनी तो आत्मो जेजूचेर देवन आयला गी ना. तर जेजू तें आयिल्लो आत्मो कोणा विशयान उलयता कोणाक साक्ष दिता. धाडलेल्या साक्ष दिता. वय मू. आतां तो विंगड येवन तुका एका देण्या रुपात दिल्ल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा ऐका तो आपलेच तकी कांय उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतालो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. कितें जेजून सांगलां. कित्याक जेजू तें आसलो एक आत्मो एक उलोवन गेला आनी आतां तुका दिल्लो आत्मान एक उलयता जाल्यार तें कितें म्हणटात कॉन्ट्राडिक्टरी. देखून जेजून कितें सत तुका कळीत केलां बापाची वळख दिल्या तेंच पवित्र तुका संपूर्ण तरान आनी गुंडायन तो तुका शिकयतालो. पूण संवसारांत जर तर आत्मे आसात देखून ताजे पयलें पोर एका शिकोवण्यान सांगला न्ही गे आत्मे पारकी जे जुवांचे पयलें पत्र 4 वळी 1 तो 1 John chapter 4 verse 1-3. मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुम्ही पातये नाकात. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हण पळय पुरतो सांगता येवन सकयता न्हू. देवातावन देवाचो आत्मो बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या बरमोज्या काळजात कोरपे. बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या बरमोज्या काळजात
बापातून आयिल्लो तो प्रेरक आत्मा म्हयनो तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवय आनी पुता सवय एकवटायता. कशें हाजे पयल्यान तुमकां दाखलो दिला. कितें आसा सिमिटी आसा रेंवी आसा बरशी कितें जाता बरसून दवर कितें जाता पाड जायना कांय जायना तशेंच उरता. उदक घालून काडलेल्या कितें जाता तरी त्या सिमिटेक आनी रेवेक एकवटावचें या घट करचें या मजबूत करचें या कितें करचें तुटानाशें करचें कोणें उदकान वय मू त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा स्वता वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां बापा सवय आनी पुता सवय एकवटायता. एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 हांवें सांगलां तुमकां ताजें कामच तुका पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार बापा सवय पुता सवय बापाच्या सैंबा सवय पुताच्या सैंबाचें म्हळ्यार एकच सैंब बापाचें आनी पुताचें. देखून जो बाप तसो पूत दोगांय सवय तुका एकवटायता. ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत कोणा सवय आनी पुता सवय. देखून बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. देखून आमी म्हणटा न्ही गे बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आमी आसां तर तशेंच मनांत आमी भलायकेंत आसां काळजांत आमी भलायकेंत आसां कुडींत आमी भलायकेंत आसां आमचें व्यक्तित्व भलायकेंत आसता की ना सांगा. आमचें मन आनी काळीज मन चिंता एक काळीज बघता आनी एक आनी आमची कूड करता आनी एक जाल्यार आमी एकवटांत आसाय. देखून पळय न्ही गे बापाची संपूर्ण वळख तुका आसा पुता सारकें जिवीत तुजें जावन आसा. पवित्र आत्म्याक तुवें देण्या रुपार जोडलाय तर तुज्या कुडींतच तुजी कूड तुजो जीव आनी तुजो आत्म निर्दोश सांबाळलेलो तुका भोगूंक जाता. आमी वाचलां तेसलोनिका घरां पयलें पयलें पत्र 5:23 1 Thessalonians chapter 5:23. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करून पळय न्ही पवित्र आत्मा तुजें मन नितळ करता तुजें काळीज नितळ करता तुजी कूड नितळ करता मात तुजें सगळें व्यक्तित्व नितळ करता. सर वाटांनी तो तुका पवित्र करून सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार न्ही आसूंक जाय वय मू. आमची कूड कितें जावन आसा कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्या सोदिला. कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंडर काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्या सोद. ह्या आत्म्याचो आधार तुका आसा जाल्यार पवित्र आत्मा मजतदारा रुपार तुका दिला जाल्यार भाव भयणीनो तो एकवटायता. तुजें मन एक चिंता तुजें काळीज आनी कितें बगता या तुजी कूड आनी कितें करनासा ना. आमी एकवट जोडटा आमच्या कुडींतच बापाची खरी वळख पुताची खरी वळख आनी पवित्र आत्म्यान भरलाय तर तो पवित्र आत्मो कोणाक महिमान दिता. आतां पाटयेन मुखार वास तो आयलो तेन्ना आपलेच तेगी तो उलोवचो ना आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तुमकां कळयतल्यो त्यो सर संगती तो म्हजे तावन घेतलो जेजू म्हणटा म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूक महिमा दिवचें आनी जेजूक महिमा जाता आनी कोणाक महिमा जातात. जोन्स वंजेला 5:23 1 John's Gospel chapter 5:23. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जय म्हूण बापाची खुशी. आनी हांगा जेजू कितें म्हणालो पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तो तुका तो म्हाका कितें वाचलें ताचे पयलीं म्हाका महिमा दितलो. पवित्र आत्म्याचें कामच तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची खरी वळख दिवची. जेजूची वळख जाल्या शिवाय आमकां बापाची वळख जायना. कित्याक बापा आनी आमचे मध्यस्थ कोण जेजूची खरी वळख जाल्यार मात्र जेजू तुका बापाची खरी वळख दिता बाबा म्हयनो ना जाल्यार जेजू म्हयन्या कोणाकच बापाची वळख जायना. देखून आज जेजूची वळख जावं ना देखून 10 जाणांक तांकां बापाची वळख जावं ना. लुकास वांजेला 10:22 ऐका. लूक चॅप्टर 10:22. आज जेजूची संपूर्ण वळख जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां बापाची वळख जाता. आनी जेजूची वळख कोण करून दिता तुका पवित्र आत्मा आनी बापाची वळख कोण करून दिता तुका जेजू. पळया न्ही की कशें तुका पवित्र आत्मा जेजूची वळख करून दिता आनी
जेजूची वळख तुका जाता आनी तसो जेजू तुका बापाची वळख करून दिता. ऐका लूक चॅप्टर 10 वर्स 22. सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. म्हजे अधीन केला. पूत कोण म्हूण वाह. बापा शिवाय पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणच हेर नेना. कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक पूत आणि कोणाक पूत बापा विशीं कळीत करून कुशी व्हरता कळीत करून कुशी व्हरता. ताचे शिवाय हेर कोणच नेना. देखून भाव भयणी साबार जाणांक कळीत ना. पवित्र आत्म्याचें कामच तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची वळख करून दिवचें. अपोस्तलाची कृत्यां 1:8 जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें आनी तो बापाक साक्ष दितलो. पळय मू सोमा चिंतन पळया कितें बरयलें ना थंय. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो चॅप्टर 1:8 जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष तुमी बापाक साक्ष दितल्यात. कोणाक साक्ष दितल्यात? पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूची तुका आनी म्हाका आमकां वळख करून दिवचें का. आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर जेजूची खरी वळख जाल्या वयतर ती कर दिवची कोणें? पवित्र आत्म्यान. आनी जेजूची वळख जावन जेच्या मोगान तुमी आसात जाल्यार कितें जातलें? तो जेजू तुमकां बापाची सारकी संपूर्ण वळख करून दितलो. आतां आयकलें म्हणून बापा शिवाय म्हाका कोणी वळखना, म्हजे शिवाय बापाची वळख तुमकां ना. आनी कोणाक बापा विशीं पूत कळीत करून कुशी व्हरता तांकां शिवाय बापाची वळख आनी कोणाकी आसची ना. ती वळ परत वास के ध्यान देवन ऐका. लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 ध्यान देवन ऐका. सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला म्हणटा जेजू. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशांत कळीत कर बापा विशांत कळीत कर कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. देखून बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळांक बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळांक बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या. तुवें सतशी कयलें म्हाका जिवीत दिलें. विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजाक. तुवें सतशी कयलें म्हाका जिवीत दिलें. विंचून काडलाय म्हाका सर्गी. तो तुमकां मुखार वास न्ही अशें तो जे बापाची ते सगळे म्हजे. आतां पळया न्ही जेन्ना तुमकां जेजूची वळख जाता जेजू म्हणटा सगळें जें कितें बापाचें ते सगळें म्हजेंच. बापाची वळख जेजूची वळख जाता वडोवन म्हणून गी जाणें म्हाका पळयला. जो म्हाका वळखला तो कोण म्हाका सत मानता तो कोण म्हाका महिमा दिता तो कोण म्हजी सेवा करता तो कोण म्हज्या फाटल्यान येता तो. आहा हा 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 हा. देखून बापा जिवीची वाट हांवूच म्हणल्यार आतां समजता तुमकां. म्हजे शिवाय कोणूच बापा सशी वचोंक सकाळ म्हळ्यार चत जुवां सवंजेला वचो 14 वर्स हांव वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय म्हाका वळखल्या शिवाय म्हाका स्विकार केल्या शिवाय म्हाका सत मानलेल्या शिवाय म्हजो मोग केल्या शिवाय म्हजी सेवा केल्या शिवाय कोणाक बापा सशी वचोंक जायना म्हणटा. जेजून ताका जाप दिली. हांवूच ती वाट हांवूच तें सत हांवूच तें जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचें बापा सरशी वचोंक जायना. देखून आज पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां कितें करचें जेजूची संपूर्ण खरी वळख दी जाय. आनी ती केदार जाता पवित्र आत्मा तुजेर आयिल्ल्या वेळार जुवां सवंजेला वचो 14 वळ 15 सांगता. हांवें आनी तुवें आमी जेजू मोग करतना ताजे उपादेश पाळतना ताणें दिल्लो पवित्र आत्मा आमकां संपूर्ण तरान पळया संपूर्ण सतावन पळयता. ऐका जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15-16 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार देखून ह्या पवित्र आत्म्यान तुमकां जेजूची वळख दिजे जाल्यार संपूर्ण तरान जेजू मारिफात मागीर बापाची वळख जायची जाल्यार भाव भयणीनो तुवें आनी पयलें कितें करचें? जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना.
जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजू मोग तुजो तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुम्ही पाळूंक आसात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो पळय न्ही बाप आनी पूत एकच देखून बापा लागीं तो मागतलो बाप आतां भायर सरता तो सात्वीक आत्मो विंगड ना तो बापा लागीं मागतलो तो बापा सोवें आसा बापाच्या एकवटांत आसा बापा सोवें तो कितें जावन आसा संपूर्ण तरान एक जावन आसा मिलन जावन आसा देखून बापा कडेन हांव मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो बाप दितलो एक मजतदार आनी हो तुमचे सवय सदांकाळ रावतलो तस तो सता सोत तोच सत म्हणल्यार बापा सोत्मो सता सोत्मो म्हळ्यार वडो आयकलें न्ही सता सो पवित्र आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण बापान धाड सोत्मो आसा सता सोत्मो तुका आनी म्हाका आमकां फटीच्या वाटेन चलयना अन्यायाच्या वाटेन चलयना अनितीच्या वाटेन चलयना अंधकाराच्या वाटेन चलयना स्वताच्या वाटेन चलयता देखून स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नितीच्या सुर्या उजवाड फांक स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका सुर्या पवित्र आत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पाव पवित्र आत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखा सशे कै वाडदा कै उजवाड तुजो फांक सशे कै वाडदा कै उजवाड तुजो फांक पवित्र आत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये आता पाटी वचून वास 15वी वळ जे बापाचें ते सगळे म्हजेंच सगळें जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच म्हणटा जेजू कित्याक बाप आनी जेजू एकच बापाचें संपूर्णता कोणा थंय जेजू तें बापाचें सारकें स्वरूप कोणा थंय देखून जेजून म्हळ्यार जो सांजेला वचो 14-23 जॉन चॅप्टर 14:23 तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी जे उतार पाळटल्यात आनी बाप तुमचो मोग करतलो आनी आमी दोगी येवन तुमचे थंय बिडार करतले म्हणालो जेजू ऐका जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा हें गरजेचें आय लव यू जेजस म्हळ्यार पावना ताजें उतार पाळता आनी तवळ म्हजो बाप तसो नांवांनी तूं ताजें उतार पाळटा ताजी खुशी करता बाप तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे सरशी ताचे थंय येवन ताचे थंय वस्ती करता ताचे भायर न्ही ताच्या वट्टू न्ही भायल्यान न्ही ताचे थंय वस्ती करतल्या पूण हे उतार पाळूंक तुका आनी म्हाका वाट दाखयता कोण सताचें उतार सत म्हणून रुजू करता कोण संपूर्ण सताक वन पायता कोण आनी कशें पायता तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र संपूर्ण सताक कशें वन पायता जुवान सुवांजेला वचप 17 जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर उतरां मारीपात पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक वन पाता एकच वाटेन एकच वाट ती खंयची वाट अजापा विज्मिता आसुऱ्या न्ही देवाच्या उतरां मुखांत देखून सताची स्वार्थ सगळ्या संवसारा परगट जातली बापाची पुताची वळख त्या दाळार जातली आनी उपरांत येतलो अंत सर रितीच्या अंधकार असो अन्याय असो अनिती असो आनी पातकांसो मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 राजाची सुवार्ता पवित्र आत्म्याद्वारे सगळ्या संसार परगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत ऐका आनी सोमेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर कितें कळी जावचे खातीर कित्याक सत कळी जायचे ना तर सुटखाना सत कळी जायना जाल्यार सुटका दिवची कोणे पूत तुमकां सुटका दी जाल्यार तुमकां तरी पुतान सुटका दिवचे जाल्यार कितें जायचे देखून हांगा अवस्थेर येता वेळार पयल्या शिकोवण्यांत सांगचें पूत तुमकां सुटका दित जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली ताच्या पयलीं जेजू म्हणटा म्हजो ताळो तुमी आयकशा जाल्यार तुमी म्हजे कडेन शिस्त जातले आतां तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी कोण तुमकां सुटका दितले 7 तुमकां सुटका दितले आतां ह्या 7 कोण वन पावयता ऐका वाचती वळ आतां
आणि सोमेस्त परजाक सतकळी जावचे खातीर हा भावा बहिणीनं सीदा तुमच्या मतीन कंसय असत तुझ्या भुरग्यांक कळीच जायचे जाल्यार देवाच्या उतराविने दुसरे वाटच ना. तुझ्या गोवाक या तुझ्या बायलेक सत कळीच जायचे जाल्यार दुसरी वाटच ना. PhD करणं आणि कितें तुमचे संवसारी शिकाप जोडणं ती जानवाय जोडून तुका सत कळीच जायना. हाच्या पयल्या पासून विज्ञान आमी आयकताले हांव त्या पवित्र आत्म्यान तुमच्या जानवायद्वारे मात्र सत उगडापेन जाता. वाचून काढ राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संसारार परगट जातली आणि उपरांत येतलो अंत अज्ञान असो अनिती असो अंधकार असो पातका असो सर खोटेपण असो वाईट असो. देखून आता ही सताची जानवाय तुका कोण दिता ऐका इसायाच्या बुकांत वचूं 11 आनी वळ 2 ऐका तिसरी वळ आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 3 गी सर्वेस्पर आत्मा बापातून भायर सरता तो आत्मा सात्विक आत्मा ताचेर येवन रावतलो तुझेर ताचेर येवन रावतलो जानवाय आता हे का तो पवित्र आत्मा आयल्या वेळा पयले तुका कित्यान भरता जानवायन भरता. पेद्रूक जानवाय खंय तावन आयली हांव पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा पवित्र आत्मा देवान आयलो वय मो सगळ्या लोकां मुखार उबे रावलो आनी कितें म्हणालो मागीर थंयसर फाटीये अपोस्तलाची कृत्यां 2:14 कशें उलयता पळय वो तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान पळय न्ही भियान न्ही व्हडल्या घणघणीत ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. कोणें दिली ती वाचाशक्त कोणें दिली ती जानवाय स्तेफाना कोणें दिली ती जानवाय स्तेफाना पात्रांवच्या पयले तुमी 6 आनी 7 वर्सार वाचल्यार सगळो पवित्र पुस्तक तो तांचे मुखार दवरता. सुरू तावन अब्रामा तावन आखेर पर्यंत जेजू कुर्सायल्ल्यान जिवन जाल्ल्या घडये पर्यंत स्तेफान कितें करता सगळो पवित्र पुस्तक ह्या फारिजांवा मुखार जुद्या मुखार दवरता ते कुबाळटा तांकां तडोवंक जायना. देखून ते पात्रां येता ताका. कोणें दिली ती जानवाय कोणें दिली Acts chapter 7 verse 55 सांगता तो पवित्र आत्म्यान भरलो म्हणून देवाची उतारां सांगता ऐका बेश्टेंच तुका जानवाय हें ना भाव भयण हांव हें करता हांव तें करता हांव शिकोवन दिता हांव ही सेवा करता ती सेवा करता खंयची सेवा पवित्र आत्म्याची जानवाया कृपाया तुका देणी लाभल्या शिवाय तुका खंडीत सुडसुड्यान उर्बेन उमेदीन म्हणटात हास्या तोंडान आनी समर्पीत करून तुका करूंक जायना. देखीन व्हडलो बाबा बी आनी रिक्षान सांगिल्ल्यान कांय सूख ना. आमी शेळलेले हांव कित्याक आमकां उन करचो पवित्र आत्मा आनी की आमी देण्या रुपार जोडूंक ना. देखून तांकां त्या वस्ते रितीन आसले 2 जाण एलोशियासाचे कोण लेक्चरर आनी हांकां साक्ष दिवन म्हळें देण्या खातीर हांव मागन आतां हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत म्हाका समजलें हांवें पवित्र आत्म्या खातीर मागचें म्हाका पवित्र आत्मो जाय म्हणालो तो. कित्याक खंयचें देणें तुका संपूर्ण सत्ताक व्हरून पावयना देण्याचो दातार पवित्र आत्मो तुका संपूर्ण सत्ताक व्हरून पावयता. आतां वाच पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरिल्लो पळय न्ही पवित्र आत्म्यान तो भरिल्लो. देखून तो ताणें 6व्या आनी 7व्या वर्सांत थंय सगळें लेक्चर दिल्लें सगळीं चरित्रां सगळो पाशांव सगळें कितें जेजूचें कितें जिनीस थंयसर तांच्या मुखार दवरून धैर्यान उलयल्लो. आज पवित्र आत्म्याचें ध्यान नासतना खंडे जावन तूं कांय मस्त स्टडी करता येवन हांगा येवन बरयल्लें येवन वाचताय ना तुका समजता ना आयकताल्यांक समजता. जेन्ना पवित्र आत्म्याचें काम तो करता उलयतल्याक समजता आयकतल्याक समजता भाव भयणी. कित्याक म्हळ्यार पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा कितें जालें हांव 2:3-5 ऐका उज्याच्या जिबेर भारत पवित्र आत्मा तांचे देवन आयलो आनी कितें जालें तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो तांचेर देवन आयल्यो त्यो विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून एकल्याचेर त्यो येवन रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले जेन्ना ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचासक्त. आपणाकच ते कांय कळीत नासलें तांकां ABCD येनासली तांणी बायबल कोर्स करूंक ना सेमिनारीक वचोंक नात थियोलॉजी करूंक ना. त्या पवित्र आत्म्यान तांकां धैर्य दिल्या मात्र आनी तांकां जानवाय दिले. देखून आतां फाटीं येवन वाच आयझाया चॅप्टर 11 वर्स 2 जानवाय असो आनी समजोन येसो आत्मो बुद्धीचो आत्मो आनी पदवेचो आत्मो खाली जानवाय मात्र न्ही बुध मात्र न्ही पदवी
पदवेसोत्म आणि सर्वेस्पराच्या शाणेपणासो आणि सर्वेस्पराच्या शाणेपणासो आणि बिरांतीसोत आणि सर्वेस्पराच्या बिरांतीसोत्म सर्वेस्पराची ओळख मात्र आणि सर्वेस्पराचें शाणेपण तुका शाणेपण म्हळ्यार शाणो म्हळ्यार कितें अर्थ हुशार जाणटो आणि सर्वेस्पराच्या बिरांतीसो कित्याक म्हजी जन्म कांयच नाही म्हजी भक्त कांयच नाही हांव कोणूच नाही कितेंच नाही ताजे मुखार तरतरताय तूं बिरांत म्हळ्यार ती हांव कांयच नाही सोम्या तूंच सकड तूंच सर्वस्व तो आत्मो तुजे थंय आयल्या वेळार हेच्या पयल्या वचपांत ऐका ती जानवाय आनी वो आत्मो हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे तो सृष्टी आरंभ पहिल्यांत आसलो म्हणटा देवाची उतर जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 1 ऐका उत्पत्ती ग्रंथा वचवार एक वो पवित्र आत्मा म्हणलो खंय अर्ध्यार भायर येवना तो पयलें सुरवेतावनूच तसा म्हणटा देवाची उतर ऐका आरंभाक देवान आकाशानी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आसली आणि रीती आसली आदी सागोराचेर अंधकार बरो अंधकार आसलो आणि दैविक वारें वळ्यान दैविक वारें म्हणजे विंड फ्रॉम गॉड पॉवर ऑफ गॉड स्पिरिट ऑफ गॉड ब्रेथ ऑफ गॉड म्हळ्यार पवित्र आत्मो उदकाचेर मात आदी तावन आसा पूण ही जानवाय म्हणली आता हेच्या पयल्या वचपाक म्हणणी वचवर 8 आणि ओळ 22 जावन 31 पर्यंत प्रोवर्ब चॅप्टर 8 वर्स 22 to 31 हांगा जानवाय विशयान त्या चॅप्टर 8 वयर कितें बरयलां जानवायची वाखाणणी आता ही वाखाणणी पवित्र आत्म्या विशयान न्ही जायत गे सूख समजा नाकात ही वाखाणणी पवित्र आत्मो दिता त्या जानवाय विशयान त्या जानवायाची वाखाणणी ही जानवाय तुका लाभल्या तर ऐका आपल्या कामाच्या आरंभाक सर्वेस्परान म्हाका रचली कामाच्या आरंभार खंयचें काम करच्या पयलें तुका जानवाय नातल्ली ही जानवाय तुका मेळ्ळ्या तक्षण कामां सुरू जातात पवित्र आत्म्याद्वारे ही जानवाय आतां बाबान वडो साक्ष दिली वय मो काल तें तो काल एक मागणी करतालो वय मो वय की न्ही ताजे उपरांत तो काल एक उबे रावन अर्गां दितालो ताजे उपरांत साक्ष दितालो ताजे उपरांत बाबा ते साक्ष दिली ताजे उपरांत हांगा येवन अर्गां दिली वय मो पूण आतां सवाय एक वर उबे रावन आमकां देवाची उतर दिवंक शकता जाल्यार ही जानवाय कोणें दिवची सुरू आशिल्ली देखून हांगा देवाची उतर सांगता कितें वाचलें आपल्या कामाच्या आरंभाक खंयचें काम आराम जावच्या पयलें भाव भयणीनो देखून तुजें पयन सुरू करच्या पयलें खंयचें काम सुरू करच्या पयलें ह्या जानवायाक तुमी आपणाया ह्या मागा हांवें सांगलां तुमकां जाकोबाचें पत्र वचवर 1:5 कोणाक जानवाय ना तो देवा लागीं मागो तो कोणाक दिता ऐका कशें दिता ऐका पूण तुमचे मदें कोणायकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो आनी एक वडलो अशें भाऊ वडो सांगतना म्हज्या मतीक एक आयलें हांगा देवाचें उतर दितना तुमी ताचो तर्जुमो करतात या कितें म्हणटात विमारसो करतात पूण विमारसो करतले आनी हांगा येवन रावन उतर दिवंक जाता गे म्हणल्यार तुमकांच विचारीची हांगा सवाय एक वर देवाचो सेवाक उतर दिता आनी आमी ताचे कितें विमारसो करता ह्या ताजे विशयांत आमी वाद विवाद करता पूण करतल्यांक हांगा येवन उबे रावन एक 5 मिनटां तरी के देवाचे उतर दिवंक जाता गे म्हणल्यार आमकां विचारीची कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलां खंयचेंय पाताक बॉक्स जाता मार्कस एवांजेल अवस्व 3 आणि ओळ 28 आनी 29 मार्क चॅप्टर 3 वर्स 28-29 सांगता हर एक पाताक बॉक्स जातालें पवित्र आत्म्या विरोध केल्लें पाताक बॉक्सना म्हणटा म्हळ्यार तशें विमारसो करतल्यांक या तशें कितें तर्जुमो करतल्यांक तांकां केदिंगस भाव भयणीनो ह्या भावांक मेळिल्लें देणें तुमकां मेळचें ना जर तर तुमी वाद विवाद करतात तर करतात विमारसो करतात ह्या खंयच्याय पवित्र आत्म्याच्या शिकवणे विरोध तुमकां हांगा उगड्यापण जाल्ल्या 7 विशयान तुमी जर तर एकामेका मेळोन तुमी जर तर कितें करतात आर्ग्यू करतात तर एक उडास दवरा ऐका सतस हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर्व पातकांक आणि उसारलेल्या सर्व निंदांक उसारलेल्या सर निंदेक बोक्साने मेळटले पूण जो कोण पवित्र आत्म्याचे विरोध म्हणजे पवित्र आत्म्यान जेजूक महिमान दिल्यात पवित्र आत्म्यान बापाक महिमान दिल्यात पवित्र आत्म्यान सत प्रगट केला आणि या सता विरोध या जेजू विशांत दिल्ल्या तुमकां समजणे विरोध बापा विशांत दिल्ल्या त्या जानवा विरोध कोणी जर तर निंदा उसारता ताका केदीस बोक्साने मेळचे ना केदिंगस बोक्साने मेळचे ना
देखून तो ह्या फुडां कितें आयकून हांवें जेजूक वळखा जाय. म्हज्या जेजूक वळखून जेजू मारिपाक हांवें बापाक वळखा जाय. आनी जेजूक आनी बापाक वळखल्यावर हांवें बापाक आनी पुताक म्हजे थंय येवन बिडार करूंक जेजू तो मोग करून ताजे उतार पाळून हांवें जेजूक म्हजो करून घे जाय. ह्या ताजो पाटलाव करचो म्हळ्यार ताजे एकवटान रावचें म्हळ्यार तशें. आज हर एकल्यान ह्या जिविताक तुमी राखा जाय न्ही. बायलें सक्कड नपयस जातालें, हो संवसार नपयस जातालो वय मू. पूण कितें उरतलो? तुजो संबंद जेजू सवें तुवें जोडलाय तर तो मात उरतलो. कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरा तरी जियेतलो म्हणल्यार अर्थ वो. पाटी वचून वास आरंभार. ताच्या पुरातन कृत्यामध्ये हंस पयली. पळय पुरातन कृत्यामध्ये हंस पयली. आतां खंयचेय देवान रसच्या पयलें कशें रसलें? जुवांस वांजेल आवस्वर 1:3 कितें सांगता? रसलेल्या हर एक रसण्यान ताजे तावन जीव जोडलो म्हणटा. आयका, रसले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. ताचे तावन म्हळ्यार कोणें? शब्दा तावन. कोणा तावन? त्या शब्दांत कितें आटापण आसा? शब्दांत जानवाय आटापण आसा. ह्या शब्दांत कितें आटापण आसा? जानवाय आसा. ही जानवाय कोण? कोरिंथकारां पयलें पत्र 1:26. ही जानवाय कोण? कोरिंथियन 1 Corinthians chapter 1 verse 24. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची जन्माय देवाची सकत देखून रसलेल्या हर एका रसण्यान ताचे तावन जीव जोडलो म्हणटाना ह्या रसण्यान ताचे मारिपात म्हळ्यार कोणा मारिपात? जेजू मारिपात, त्या जन्माय मारिपात, त्या सता मारिपात म्हणत ताचे तावन तो जीव जोडलो. आनी तसो जीव संवसाराक आयलो म्हणटा वय मू. मुखार वाचली. आणि तो जीवस मनुष्या कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो जीवस देखून ही जन्मा विशयान तांकां बरें विवारसलां. आतां फाटी वचून मुखार वास. पुर्विल्या काळांत आरंभात पृथ्वीची उत्पत्ती जावचे आदी ताणें म्हाका थीर केली. जन्माक थीर केली. आनी म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोरनांतले. आतां जल्म म्हळ्यार कितें? रचन म्हळ्यार कितें? रचन म्हळ्यार रचचें. जल्म म्हळ्यार उपजोवचें. जेजूचें रचन जालां गे. पवित्र आत्म्याचें रचन जालां गे. उब जाला. बापा तावन भायर सरता. वडो आयकले मग तुमी वय मग. वताचें रचन गी वत उब जाला. उब आसा ते गरमी आसा. रचन गी उब जाल्या. समजून घेवचें. जल्म आतां आदावांक रसल्लो वय मग. पूण आदावा उपरांत संतत उब जाल्या वय मग. वय की न्ही. आमकां रसल्लें गी आमी जल्माल्या. रसल्लें ताका सुरू ताज्या सारक्याचें सरपा. ताज्या उपरांत आदावांनी येवे तावन जल्मन वय मग एका तावन. तरी समजून घेवचें आमकां रसल्लें. देखून हांगा हर एक रस काल म्हणटा रस न रसच्या पयलें कितें जालें? म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोरनांतले म्हळ्यार सागोर जाल्ले. सागोर रसल्ले. जानवायचो जल्म. जानवाय खंय तावन आयली? खंय तावन आयल्या जानवाय? जन्मा म्हळ्यार बापा तावन आयल्या. जन्मा म्हळ्यार जेजू तावन आयल्या. जन्मा म्हळ्यार पवित्र आत्म्या तावन आयल्या. जल्माले खंयचे रसच्या पयलें? उदकाच्यो झरी उमाळूंक नातल्यो. तरी जन्माय मारिपात कितें पळय देवान रचलां. सगळो संवसार एकाच उतरान चोमया. संवसार तुवें रचलो एकाच उतवासा एका उतरांत. आतां उतरांत आसा जन्माय. म्हज्या एकांत उता देता नवें जेवे उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा विकसक उतार करता. उतरांत आसा ज्ञान आनी जन्माय. उतरांत आसा खरी सोसणीका. उता दावडायता तुजी आळसा उतार हाडटा. देवाच्या उतरांत कितें पुराय आटापून आसा. आनी त्या जन्माय मुखांत जें कितें रचलां त्या जन्माय मुखांत रचलां. आनी पर्वतांक तांच्या स्थानार थीर करचे आदी दोंगर उबे रावचे आदी हांव जल्मली. ताणें आजून पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लेगून करूंक नातली. हें सकट जन्माय हे मारिपात. आपल्या जन्मायन देवान हें सकट रचलां.
आतां ताची जन्म आमकां सरी करून मनशाच्या जन्म सरी करून जाता गे अबा देवाचें उतर सांगता न्ही गे हें खंयच्याकी सरू करूंक जायना तितली जन्माय अगाध ताची जन्माय म्हणटा अगाध म्हळ्यार अगणित मीत मेरनातली मेज मापप नात काले मेज माप नातली मेजूंक जायना मापूंक जायना तसली जन्माय देखून मनशाक पळय मनशाच्या जन्मायन देवान कितें रसला रसूंक जाता की खंडी जायना त्या जन्माक आमी काल आमी कितें म्हणटात आयकपाचें समजून घेवचें आनी स्विकार करचें सत्मा दिवचें हें सकट रस्त्या पयलें ती जन्माय आसली चेतना ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेतना हांव थंय आसली आनी जें कितें रचलां ह्या जन्मायन देवान रचलां जें कितें अस्तित्वाक आयलां सगळें त्या जन्माय मारिपात अस्तित्वाक आयलां आनी चेतना ताणें सागोरा भोंवतणी वर्तुळ घालें चेतना ताणें वयल्या कुपाचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागोराच्यो झरी फुटाश्यो केल्यो चेतना ताणें दर्याच्यो मेरो निश्चित केल्यो हें सकट कितें तुमी काले म्हणटात चिंतयेत तुमच्या दोळ्या मुखार हाडयेत सगळें देवान केल्लें रचन संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका स्वत उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या पळय न्ही त्या जन्मायन दैवीक जन्मायन देवान कितें पळय रचलां तें आमच्या दोळ्या मुखार आसा आमी खाली विजमीत पावचें मनशाच्या जन्मा वरी देवान रचलें खंयचेंच आमकां रचूंक जायना देखून अगणित ती जन्माय मेज माप नातली जन्माय लेख मीत नातली जन्माय सकट देवान रचलें त्या जन्माय मुखार ताणें रचलां आनी ती जन्माय कोण जेजू ते जन्माय आतां आटापून आसा त्या शब्दांत आनी तो शब्द कोण वेळा काळा पयलीं कोण आसलो आतां ती जन्माय खंयसर आटापून आसा देवाच्या उतरांत आटापून आसा बाबीन देखून आज आमी आयकल्लें उतर कांयच न्ही आमकां मेळिल्ली ती जन्माय कांयच न्ही त्या खऱ्या जन्मायक देवा तें आसलें त्या जन्माय म्हणल्यार देवाक आमी सरी केल्यार तुका आनी म्हाका आमकां आसची जन्माय कांयच न्ही कितेंच न्ही देखून हांवें सांगलें व्हडलो सिरकाच्या बुकांत वाचलें एक वेळ एक कितें वाचलें तुवें सगळी जन्माय देवा तावन येता सगळी जाणवाय देवा तावन येता ती ससनाक ताची सवय आसा देखून ताच्या जानवायची एक एक जावं पुरो कितल्या लोकां संवसारांतलो कितले मांडे आसात पळय त्या मांड्यांत आसली जानवाय जावं पुरो कांय इल्लीशी देवान घाल्यात पुराय घाल्ली जाल्यार आमी लुसिफेर जाता इल्लीशी घालून ती जाल्यात साबार पुराय म्हणी घाल्ली जाल्यार वैज्ञानीक पळया बियोंड आवर कितें म्हणटात परसेप्शन बियोंड आवर इमॅजिनेशन जायना देखून ती इल्ली दिल्या किती गरजेची मात्र दिल्या ताजे म्हणी सट दिना तो दिल्या तो जाणा कितें जाता म्हणून एकल्याक दिल्ले जानवायन बरयलो खंय ताका आयकलाय तुमी जानवायन संपूर्ण म्हणून केल्लो खंय ताका वय मो आनी तो कितें जालो आयका एजेकियल चॅप्टर 28 वर्स 14-15 कितें म्हणटा आयका वय 13-14 कसो रचलो ताका आयका एजेकियल 28 वर्स 13-14 मनशा पुता तीराच्या राया पासत एक शोक गीतका आनी ताका सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा पळय हाका कसो रचलो सर्वेस्पर देव तुका अशें तुजे विशीं अशें सांगता तूं परिपूर्णतेची मोर जावन परफेक्ट जावन ताका रचलो खंय जानवायेन बरलो पळय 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 ताका दिल्ली ती जानवाय त्या वरीन तो आडवाटेक गेल्लो आनी आजी जायतो लोक संवसारी जानवाय वरवीं आडवाटेक गेला न्ही ह्या जानवाय वरवीं ताका हे जानवायेन बरलो खंय ताका देखून तो तिमोथीक बेश्टें सांगू ना पावलो न्हू तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी 20 बेश्टें म्हणून ना जानवाय म्हणल्यार पटकेऱ्या आनी तिमोथी तुजे ताबेन दिला तें 17 सांबाळ जानवाय म्हणल्यार त्या फोकोळ आनी फटकिऱ्या उलोवन या देखून भाव भयणी संवसारी जानवाय विशयान तुमी कांय उलोवंक आसा नाकात वडपणची ती नाकात आनी त्या वरवीं संवसारी जानवाय तुमी आपणावन जर तर तुमी कितें काम करतात त्या विशयान गर्व नाका अहंकार नाका आमी धरणी शेवटात कोणी वडवीक उलयता तर तो ही जानवाय जोडूलो कोणाची वडवीक उलयता सम्याची वडवीक उलयता संवसारी ही जानवाय जोडूलो कोणाची वडवीक उलयता आपणाची बाडाय उलयता
देखून हांगा ह्या जानव्या वरी देवान कितें रचलां तें आतां हें तशेंच आसा आनी देवा काल जावन आसा. देखून हांगा विवर दिला तसो. आनी माने वास आनी उदक मेरा भायर वचन अशी आज्ञा दिली. पळय न्ही दर्याच्यो तडी कोणें केल्ल्यो? मनशांनी पुराय थंय पुराय रेंव काण आस न्ही तशें सोडलें जाल्यार आवड येतो ना. कोणें गे सांगलें थंय नंतर खंय थंयची माती काडल्या खंय थंय एक सायडीक कोसळ्ळा खंय. देवान रचलें तशेंच आसलें जाल्यार काल हें मनशान देवाक वळखून देवाची स्तुती केली जाल्यार आज खंडीत जावन प्लेन क्रॅश जाता ना, रेला उगडी जाता ना आनी तुमी हेच्या रोडार कारां तुमकां आपटून तुमकां लगाड काडटी ना ती. कित्याक आदामानी एक खुश आसली वय मग ताणें पाता केल्यावरी नागडी जाली. काय म्हणे आसते ना बाबा भयणीन मनशाच्या जानव्याचो दुरुपयोग. आनी माने चेतना ताणें पृथ्वेची बुन्याद घाली. तेन्ना हांव एका निपुण शिल्प्या परी ताचे सवय आसली. दिसान दीस हांव ताका संतोश भरीत करतली. सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटली. ताच्या संवसारांत हांव खेळटली आनी मनशा मदें हांव आनंद भोगतली. पळय अर्थ वो देवान केल्ले रचना मात्र आसली जाल्यार मनशाक जानवाय दिनातली जाल्यार पळय न्ही आस ती जानवाय संतोश पावती आसली. देवान रचलेले हर एका रचने सवें ताजो अर्थ वो. आज मनशाची जानवाय ही येवन मदें येवन कितें जालां? सगळें विभाट जालां. देखून तो भाव भयणीनो आज त्या पवित्र आत्म्याक आमी परत जोडल्या कितें जाता म्हणल्यार रोमाघरां बरोवन तो सांगता वचो 5 वळ 1-5 वाचून काड. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 1-5. नितीवंतपणाचो फळ. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार नितीवंतपण तुजें तें. गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 सांगता न्ही तोच पवित्र आत्मा तुमकां चलयता जाल्यार ऐका आमी खंयच्याच गुलामपणान नात. ऐका पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. खंयचेच नियमशास्त्र आमकां गरज ना. कायदे कानून आमकां खंयचेच गरज ना. आमकां पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार देवाक मानवोच्या रितीन तो चलयता, मेसवोच्या रितीन तो चलयता. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडला आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. भावार्थ केदाळ उत्पन्न जाता. संदेश कोण दिता? संदेश कोण हाडटा? पवित्र. त्या संदेशा वरवीं आमकां कितें लाभता? भावार्थ न्ही सता वरवीं तूं तांकां पवित्र तुजें उतार आस वय तुका आतां संदेश म्हणल्यार देवाचे उतार तुका येता मेळटा आनी तुका कितें जाता? सत कळी जाता. सत कितें करता? तुका सुटका दिता वय मू. मात्र तो भावार्थ आमचे थंय उत्पन्न करता. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडला म्हणटा देवाचे उतार. आनी भावार्था वरवीं आमी नितीवंत जोडीचे जाल्यार तो भावार्थ आमी आपणायचे देवाचे उतार आयकून वय मू. चड देवाचे उतार आयकल्या वरी आमचो भावार्थ घट जाता, तीर जाता वय मू. देखून जितलें देवाचे उतार आमी आयकता तितलो भावार्थ आमी आपणायता, जितलो भावार्थ आमी सोंसडटा तितलें नितीवंतपण आमी जोडटा. आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंड्यार आमी पावशी. मागीर पळया ते नितीवंतपण आमकां कुरपेच्या पावंडाक पावशी करता. आनी आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच कुरपेच्या पावंडाक. देखून पळया न्ही बरो स्टेप बाय स्टेप बरें दाखलो दिलो भावान. कुरपेचो पावंडो म्हळ्यार समजता की तुमी? हांगा आयिल्ल्या वेळार आमी पयल्या स्टेपार आसल्या वय मू. दीस वेता ना धरणीर पडाचे की वयर चडाचे. कुरपेच्या पावंडार, मोगाच्या पावंडार, सताच्या पावंडार, शांतीच्या पावंडार, उजवाडाच्या पावंडार, नितीच्या पावंडार आमी चडाचे. आनी थंय चडटना कितले कश्ट आयले रे तो सांगता. आनी ताचेच उद्देशी देवा सवय आमकां वैभव लाभतलो म्हूण आमी चड लागीं येता, वयर येता. कुरपेचो पावंड म्हळ्यार कुरपा कोण? कुरपेचें सिंहासन कोण? तरी आमी कुरपेच्या पावंडार चडटना आमी देवाक लागीं जाता की संवसाराक लागीं जाता? देवाक लागीं जाता. पळया न्ही बाबा ना तेदळा तितलेंच न्हय आमच्या कश्टान वरान कश्ट आमी फाटीं सोडटा. ते संवसाराक संबंद जाल्ले कश्ट आकांतांनी आमी संतोश पावता. कित्याक ते आमचे सांगता कश्ट वयर येनात, ते हांगा उरतात रावतात. कश्ट तुमकां वयर व्हरतात. कित्याक कश्टान वरां सोंसणीकायेक वाट करता. सोंसणीकायेक वाट व्हरता. कहली सोंसणीकाय वचोंक आसा तुका, हें सोडूंक आसा तुका. सोंसणीकायेक तुका वाट व्हरतात. सोंसणीकाय आमची तिरासन पारकूंक तुजी ती सोंसणीकाय तूं भावार्थांत आसाय, नितीवंतपणांत आसाय. देखून तुजी तिरासन सांबाळटा. आनी ती तिरासन आमच्या बरवशाची मूळ जावंक पावता. बरवसो गोलो खंयसर तो आसा थंयसर आमी आसतले. हांव ताजे सवय म्हणलो बरवस आमकां कितें करता?
निराशे करिना कित्याक असलो बरोसो आमकां निराशी करिना. कित्याक कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. देवाचो मोग आमच्या काळजांनी पवित्र आत्म्यान वतला तर आमी त्या मोगांत एकवटल्या तर आमी संवसारा पळोवन जियेना. आमी त्या मोगांत एकवटांक सगळींच्या राजाक आपणावंक आमकां तो पवित्र आत्मो वाट दाखयता. देखून संपूर्ण सताक वन पायता म्हळ्यार आमकां हांगा संवसारांत दवरिना. वन पायता म्हळ्यार एक दीस त्या सत म्हणल्या बापा सवें, सत म्हणल्या पुता सवें, सत म्हणल्या पवित्र आत्म्या सवें ससनाच्या जिवितांत तो सताचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां एकवटयता. देखून हें सत मानून घेवया, ह्या सताक साक्ष जावया. मात न्हय ह्या एकवटांत रावन हेरांक ह्या एकवटांत हाडूंक करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आयल्या तुझ्या पाया तळी भुरगी आमी बापा तुझी. आयल्या तुझ्या पाया तळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता ते पोळी गीता गायता भक्ती पोळी सेवा करता ते पोळी. मुझ्या बाबानो आणि भयण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जामून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपसच्या विचारावा सगळेच पळोवन मानून घेव. सर्गीच्या बो मोगळा बापा तुझ्या सता वरवीं तूं आमकां पवित्र कर आनी त्या सताच्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां संपूर्ण सताक तूं वन पावन सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावंक आनी जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोदेदरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर ह्या मुखार मरेच्या उदारी ताणें कूड घेतलें तो मौनेस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पळोवन ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारासो सर्वेस मस्तो सर्वरी संसार भला तुझ्या वैभवा. ओ सगे तुका जय, ओ सगे तुका जय, ओ सगे तुका जय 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 जय. ओ सगे तुका जय. सर्वेस मोराचे नावे येता ताका जय. ओ सगे तुका जय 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 जय. ओ सगे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच परी जेवण जाता असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आंतल्यान पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारो उरतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगट परगटुया Jesus मेरो Jesus जीवन जारा Jesus मोया येतोलो बापा आजूच्या मरणा स्वंताच्या पुनर्जीवनपण मी भक्तीपण उडास करता हो जिवित सोंडे सडमुची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पुरके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव परजेस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावट स्वयं आमचो बावट गट कर तिर कर त्या एकवटांत आमी जेशें कर त्या उज वाटांत आमी सलाशें कर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची दुखाक क्लूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची म्हाका सांगाती भगवान दमदूतान सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगत आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सर तेज्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकाचे पिडेशिड्यांतले सर तेज्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे हें बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार कावकळटले सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जे तां राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमच्या सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्ट्यान केस थाड्यान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बलाकेन वखदांतल्यान जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सरूंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी तुमच्या भितरचे म्हाका फावना तुज्या कास वचून म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमीन. तुझ्या मोगाक हांव जियेता सोम्या तुजो मोग करता तुझ्या मोगाक हांव जियेता. कर्तेपणी भक्तीपणी तुझ्या सेवेन हांव रावता. कर्तेपणी भक्तीपणी तुझ्या सेवेन हांव रावता. आसरो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो परवसो. आसरो मोसो आदार मोसो तुमचो मोसो परवसो. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वस्व. सोम्या तुका आशिता तुझ्या जयेन हांव नालेता. सोम्या तुका आशिता
तुझ्या दयेन हांव लालता कृपा तुझी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता कृपा तुझी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व सुम्या तुका हांव मानता ओडवी तुजी ती हांव घेता सुम्या तुका हांव मानता ओडवी तुजी ती हांव घेता अर्घ भेटून महिमा दिवन नांव तुजी हांव गासयता अर्घ भेटून महिमा दिवन नांव तुजी हांव गासयता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वस्व प्रार्थुया बापा खरेंच तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान बसयलेलो तो मजतदार पाराक्लीत सताचो आत्मो तुवें तुज्या सेवकांक दिल्ल्या वरवीं त्या सताच्या आत्म्याद्वारे आज तुवें आमकां संपूर्ण सताक वन पावयलां आनी तुज्या पुताची आनी तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिवन एकवटान दवरलां तर सदांच तुका विश्वासीर रावंक आनी आज सताच्या नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर आमी सेवाक दान दिल्या दानीचेर तशेंच हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा